नमस्कार गोंयकारा सगळ्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं। आमी सगळीं चिकाली बायो क्रुसेडर्स आमी तुमकां एक आपणे दिले आमचे हे चवथे पारकोणे कितें ते सांग स्पर्धेन भाग घेवंक आनी हे स्पर्धेन तुमी सगळ्यांनी बरो तेंको दिलो म्हूण आमचे कालीज खुशालकायेन भरून फुट्टा आनी ही आमची खुशालकाय दुगणी जाली ते पळोवन सगळे भायले गांवांतले गोंयकारांनी हे स्पर्धेन मोठी तर्फेन भाग घेतलो आनी ही स्पर्धा फुलयली म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक तुमकां हे स्पर्धेन भाग घेतलेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा। अदीक करून आमच्या बायलांक आमकां खूब उमेद भोगली। सगळ्या चड करून बायलांनी हे स्पर्धेन पारकोण्या घालूंक भाग घेतलो देखून। तशेंच तुमकां सगळ्यांक जाणी आमकां तुमचो जबाब धाडला तुमकांय सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा। आनी खास करून हें देव बरें करूं म्हणून आमी सगल्यो बायलो हांगा आयज एकठांय जाल्ल्या आमच्या चिखलेच्या हाजना कडेन आमच्या घोवांक आमी घरा धरल्यात। तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। तुमचे जबाब तुमी बेगीनूच आमकां धाडचे आनी तुमचे मदले सगळ्यांक प्रायज मेळचो म्हण आमचो आवडो। आतां आमी तुमकां आमचे स्पर्धेचे निमणे पारकोणे घालतात, चीत दिवन आयकात आनी तुमची जाप दियात। आमचे निमणे पारकोणे अशें जावन आसा। न्हांवन अकोल भायर सरली, न्हवरो आयलो म्हूण भितर धांवली, कितें तें सांग। परत म्हणटा, न्हांवन अकोल भायर सरली, न्हवरो आयलो म्हूण भितर धांवली, कितें तें सांग। तुमची जाप सकयल दिल्ल्या नंबराचेर धाडात। हॅलो आणि हाय, हांव कविना फर्नांडीस, तुमचे आनी हे स्पर्धेचे स्कोर कीपर। तुमचे जबाब आनी रिकॉर्ड्स सेफ आहाय, पूण तुमकां आमची एक मागणी, तुमचे पारकोणेचे जबाबांचो लिस्ट आमकां करून धाडचो। पारकोणे नंबर आनी जबाब धाडात। आनी एक सांगता, पारकोण्यांचो जबाब धाडपाचो लास्ट डे 20 फेब्रुवारी। उगडास दवरात 20 फेब्रुवारी। चुकिल्ले पारकोण्यांचो जबाब परत धाडात, परत धाडपाचो चान्स आहा। ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी लास्ट डे उगडास दवरात 20 फेब्रुवारी।